घेऊन कुर्साचे कुर्साचे कुरवे कुरवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगशे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगशे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगशे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिदांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगशे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळच्या वेळा देवाक आज आमी अर्घ दिवया. ताचे विस्वासी मोगा लागीं आज आमी एक जावन रावया. ह्या आयताराच्या दिसा आयतार सोन भाग्यवनपणी सांबाळ. प्रत्येक त्या आयताराच्या दिसा आमी देवाक अर्घ दिता आसतना पयल्यान पयले एक बो अपुर्वयेचे देवाचे उतार आमी आयकूया. आयजाया चॅप्टर 54 वर्स 10. इजाया प्रवाद पुस्तकांत 54 आविस्वर वळी 10 अशें म्हणटा की पर्वत आपले स्थान सोडून वयतीत आनी दोंगर हालोवंक लागतीत. पर्वत आपले स्थान सोडून वयतीत दोंगर हालोवंक लागतीत. तुज्या खातीर आज कोणी जीव दिता म्हणलो व्यक्ती तो तुज्या मुखार आसना जावं पुरो. आज देवाची बासुनी पळया पूण म्हजो विस्वासी मोग तुका केदीन सांडचो ना. म्हजो विस्वासी मोग पर्वत आपलो स्थान सोडून वयतीत दोंगर हालोवंक जगतीत. जावं फुरो आमकां कितली बासोणी दिल्ली व्यक्ती आमच्या सांगाता आज नान जावं फुरो आमचे विरुद्ध गेला जावं फुरो इवन आमी ताचे पयस आसा जावं फुरो. उतार देवाचे म्हणटा की पळया पूण म्हजो विस्वासी मोग तुका केदीं सांडचो ना. पण म्हजो विस्वासी मोग तुका केदीं सांडचो ना. तसलो देवाचो मोग जावन आसा. तसलो विस्वासी मोग देवाचो जावन आसा. परतून पळया म्हजो शांतीचो करार केदींच हालचो ना. केदींच म्हजो करार हालचो ना. तुज्या करारान चड उणें जालां जावं फुरो देवाचो करार बिलकुल हालचोच ना. परतून म्हणटा पळया अशें म्हणटा तुजी दया करता तो सर्वेस्पर. तुजी आनी म्हजी दया करता तो सर्वेस्पर. आज म्हणटा की म्हजो शांतीचो करार केदींच हालचो ना. म्हणटा की म्हजो विस्वासी मोग तुका केदीं सांडचो ना. आज म्हजी आनी तुजी दया करता तो सर्वेस्पर आज आमकां जगणेकलांक आपोवणें दिवन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू आज त्या देवाक अर्घा दिवया. त्या देवाक आमी स्तुती करया. गीत गावन ताका आमी स्तुती करया. ताका आमी वाकणया. ताका आमी दिनवासया. कित्याक ताच्या शांतीचो करार केदींच हालचो ना. पण ताचो विस्वासी मोग केदींच आमचे मेकळो
आमकां वेगळो जावं सोंसना कित्याक तो आमचो मोग करता. ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वाखणया, ताका आमी दिनवासी आनी सांगात म्हणून म्हणया, गीत गावन स्तुती करया जेजूच्या मना खातीर म्हूण म्हणटा. गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या मना खातीर. हालेलुया गावन, हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती. गीत गावन गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या मना खातीर. जेजूच्या मना खातीर. हालेलुया गावन हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती. गावया गाऊया गावया गाऊया स्तुती गाऊया स्तुती गाऊया गावया गाऊया गावया गाऊया गावया गाऊया स्तुती गाऊया. गीत गावन गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या जेजूच्या मना खातीर. हालेलुया गावन हालेलुया गाऊन हरसिया ताची स्तुती. पात्यांचो मोग ताणें केलो, पात्याचो मोग ताणें केलो आमच्या खातीर तो कुर्सार मेलो. खातीर तो कुर्सार मेलो. पात्यांचो मोग ताणें केलो, पात्याचो मोग ताणें केलो आमच्या खातीर खातीर तो कुर्सार मेलो. पातकातावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्याक तयार केलो. पातकातावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्याक तयार गीत केलो. गावन गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या मना खातीर. हालेलुया हालेलुया गावन हरसिया ताची स्तुती. त्या जेजूक आज आमी अर्घा दिवया. म्हज्या मोगाचेर हर एक दिसा आमी हरसून ताका गावया, स्तुती करया, वाखणया, दिनवासया कित्याक तो विस्वासी हर दिसा आमकां राखून आसा, सांबाळून आसा, आमचो मोग करून आसा, आमचे ताची दिश्ट ताणें लायलेली आसा. हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. हांव उडुपेंतल्यान उलयतां. म्हजें नांव एलीज. हांव म्हणजे पयल्यान म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजोतां आनी उपकार बावडटां. ताणें केल्ल्या सगळ्या उपकारां खातीर. म्हज्या दुयेक आनी जावयाक कोरोना पॉझिटीव आसलें, त्या देखून हांवें ब्रदरा पिटिशन घाल्लें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें रिपीट करनासलें. ब्रदरांनी मागता म्हूण सांगलें. आतां ती दोगांय जाणां बरीं आसात. तशेंच हांव म्हज्या सिस्टर भयणीचे कठीण पांयांचे गांठे दूख आसले, तिच्या पासून हांवें मागोवंक पिटिशन घाल्लें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें रिपीट करनासलें. आतां ती मस्त बरी आसा. तशेंच हांव म्हजें दंपरागांठीची दूख आनी हातांची दूख मस्त हांवें दिंबी गलारान बावळे वयर करूंक जायनासलें म्हाका. त्या देखून हांवें ब्रदरा पिटिशन घाल्लें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव आतां बरी आसा. देवाक जावं अर्गां आनी होगळाक स्तुती. हालेलुया हालेलुया. तशेंच देवान म्हाका म्हज्या जिवितांत चड आनी चड देवाचें उतर वाचून तें बायट करूं म्हाका बोवाळ केल्ल्याक हांव देवाक काळजांतल्यान उपकार बाळगतां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक आनी थंय सेवा दिवन आसल्या सौर पत्रापांक हांव देव बरें करूं म्हणटां. Thank you, Jesus. Today I am here to give my testimony for my niece. She is 2.5 years old. She is in Qatar with my brother. In the month of May, she had a high fever. We all were worried. Her fever had gone up to 40 degrees for 1 week. Sometimes her temperature was getting a little low, then again it was going high. Then I had a petition, 3 o'clock prayer, and the same night I called Brother Prakash team. They gave me word of God. I and my family continuously we were repeating these words. Within 2 days
her fever was completely healed. Thank you, Jesus. Now she is much better and she is going to school. Thank you, Jesus, for a miracle. Glory to God alone. जाणेकली ह्या वेळा 5 बसून आम्ही सांगता म्हणूया Acts of Apostles chapter 2 verse 21. सुमेशे ना उलो मारतले हरिकला सडवून लाभतले. Psalm chapter 84 verse 9. देवा आमच्या दालीचे नदर घाल, तुझ्या अभिषिक्ताचे मुखामोळ पळे. Psalm chapter 21 verse 2. ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें बघयले, ताच्या ओंठांनी केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक नाय. Psalm chapter 32 verse 8. हांव तुका शिकोवन दितलो, तुवें धरून सायती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजे दवरून तुका बोध दितलो. Psalm chapter 91 verse 10. कसलेंच वायट तुजे येवचें ना, मारीची पिडा तुज्या तंबासरशी पावचें ना. परत आमी हे 2 टेस्टिमनी हांगा आयकुया वेळार. तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या जेजू हांव प्रेसी उडुपी पंगला तावन म्हजी आनी म्हज्या पुताची सक्स दिवंक खुशी व्हरतां. हांव 2021 एप्रिलाचे 28 तारखेर स्कूटर रायड करनासतना पेटो आड येवन पडलेल्या वेळार अनकॉन्शियस जावन आसलें. पळयल्ल्यानी म्हाका हॉस्पिटलाक एडमीट केलें. जाल्यार म्हाका कितेंच मार जायनासतना म्हाका जेजून राखल्ल्या खातीर अर्गां दिता. दुसरी सक्स म्हज्या पुताची. म्हजो पूत बेंगलोर काम करनासलो. तो मॅकॅनिकल इंजिनियर. कामाक लागून एक कोर्स जाल्लें. 3 म्हयने तावन ताका पाग दिवन नातलो. हांव मस्तू मागतलें. जेरिकोचें मागणें सकाळीं आनी दनपारां आनी सांजेचें मागणें सुकानासतना हजर जातालीं. हांव ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. म्हाका ऑक्टोबर 11 तारखेर देवाचें उतर वाचूंक सांगलें. द्वितीनियम 28 वर्स 12 आनी फिलिपियन्स 4 वर्स 9 तें सुकानासतना रिपीट केलें. नोव्हेंबराच्या 12 तारखेर म्हजो पूत विजिटींग विजार दुबय पावलो. ताका बरें काम मेळ्ळें. 24/2/2022 ताका एमिरेट्स ID मेळ्ळी. हें सर बरेंपण केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. म्हजी सक्स दिवंक लेट केल्ल्याक पश्चाताप पावतां. आमच्या खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक बरें मागतां. ती तांचो वावर कळमीत नासतना दितेस आसात. तांकां देव भरपूर आशिर्वादांनी बरों दी म्हूण मागतां. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हांव बेन्नी चिकमंगळूरतान उलयता आसां. हांव म्हजी आनी म्हज्या पुताची सक्स सांगूंक हांव मुखार येता. आमी जानेवारींत म्हज्या पुताक आनी म्हाका मस्तू कोंकली ताप ताळो दूख सुरू जाल्ली. त्या दडा हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका एक वर्ड कोड दिलें. जेरेमिया 30:17 तें आमी दोगांय रिपीट करतल्या. त्याच दीस म्हाका वर्ड ऑफ गॉड आयिल्ल्या दीस त्याच दीस सांजेर म्हज्या आनी म्हज्या पुताचो ताप शेळ कोंकली ताळो दूख कंप्लीट गूण जालें. इतलें बरें आजाप केल्ल्या देवाक हांव आर्गां दितां. वंदन तुका जेजू, आराधन तुका जेजू. जशें आमच्या बसत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश तांकांय आमी देव बरें कर म्हणटा आनी तांच्या बसत हांव मागतां. ह्या सकाळीच्या वेळा अपुर्बायेचे देवाची उतां Psalm 139 वर्स 14 एक घडी आमी नियाळ करया. तुवें म्हाका अद्भुत आनी तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलोय. अद्भुत आनी विचित्र रितीन तुवें म्हाका रचलाय. अद्भुत आनी विचित्र रितीन तुवें म्हाका रचले. दावीद राय प्रत्येक जण अपुर्बायन म्हणटा गे देखून हांव तुका अर्गां देखून हांव तुका अर्गां दिता. देखून हांव तुका वाकणटा. देखून हांव तुका स्तुती करता. विस्मीत तुजी कृत्यां. विस्मीत तुजी कृत्यां हर एका दिसा म्हज्या जिवितान. विस्मीत हर एक दिसा तुजी कृत्यां म्हज्या जिवितान जावन आसा. पळय म्हज्या मोगाचें देवाची मांडावळ आमची मांडावळ न्हय. आयसाया चॅप्टर 55 वर्स 8 अपुर्बायन आमकां देवाची तर म्हणटा पळय घडी भर आमी. म्हजी चिन्नां तुमची चिन्नां. म्हजी चिन्नां तुमची चिन्नां न्हयच न्हय. म्हजी चिन्नां वेगळी आनी तुमची चिन्नां वेगळी. आमची चिन्नां बारी फास्ट आसा. देवाची चिन्नां वेगळी आनी वेगळी. कित्याक देवाची मांडावळच वेगळी जावन आसा म्हज्या मोगाचें. आज आमी कश्टांक नजो हांवें जायते पटी सांगलां लॉकडावनाच्या पयले एक भोव अपुर्बायेचे घडीत एका तरणाट्याच्या जिवितान घडल्लें. ते घडीत परतून हांव तुमच्या मुखार दवरतां. म्हज्या मोगाचें युरोपाक वचूंक बारी ट्राय करनासलो भुरगो म्हणल्यार ताचो एक फ्रेंड आसलो त्या सुवातेर इश्ट. आनी तो म्हणा लागलो की तूं ये हांव तुका सगळें हांगा मांडावळ करून दिता. कांयच भिया नाका. हांव
तुका आदार दिता. आनी ताणें सगळे बँकान बऱ्या रिती बऱ्या कामात आसलो भुरगो हो आनी मागण्यांत आसलो भुरगो सडनली ताणें डिसायड केलें हांव वेता आनी सगळे पेपर वर्क ताणें सुरू केलें. आनी एक दीस तो देवा लागीं मागता, देवा एक्झॅक्टली म्हजी मांडावळ त्या गांवांत वचूंक आसा की तूं म्हाका कळीत कर, कित्याक म्हजी चिन्ना म्हजो इश्ट आसा तें आनी हांगा तेंगे 3-4 वांटे पयशे जोडयेत. इवन कितें करचें म्हूण म्हाका तूं कळीत कर, म्हाका तूं शिकय. सम्या म्हजी वाटो आज विंगड जावं फुरो जाल्यार तुजी वाट ती सारकी जावन आसा. तूं म्हाका वाट दाखय. हे म्हजी चिंता सारके की या रॉंग. म्हज्या मगजचे न्हू ताणें एक रितीर केली आपुरबायांत रितीर सेंटरांत ताबोर आश्रम बरी रिट्रीट केली ताणें. रिट्रीटीच्या मागीर एवरी डे देवा लागीं ताणें मागूंक सुरू केलें. कितें एक दीस म्हाका मेळ्ळ्या वेळार तो म्हणूंक लागलो की ब्रदर समथींग कन्फ्यूज, कित्याक म्हणल्यार म्हाका वचूंक नाका म्हूण भोगतें आसा, नाका म्हूण भोगतें आसा. कितें की म्हजें काम ब्लॉक जाल्ल्या बरी जावन आसा, कितें म्हजें काम अडकळें जावन आसल्या बरी आसा. जाल्यार म्हजी चिंता म्हजो फ्रेंड आनी हांव बारीक क्लोज आमी कंटिन्यू उलोवन आसा आनी म्हाका वर्साची 60% वर्साची 40% कितें आडोवन आसा. आनी कंटिन्यू विचारलें मागया कांयच भिया नाका, एवरी फ्रायडे फास्ट कर, आमी मागया देवाची मांडावळ वेगळी तुका बरोवशान बरलो फुडार दिशे म्हूण ताची मांडावळ आसली वयस जाल्यार खंडीत जावन तो तुका सांडचोय ना सोडचोय ना. पेपर वर्क प्रमोज जाते आयले म्हज्या मोगाचे न्हू. आनी जेन्ना मेन ताणें डिसिजन घेता आसतनाच ताका कळ्ळें की चायनांतल्यान वायरस सगळ्या संवसाराक विस्तारते आसा आनी त्या स्वता लॉकडावन सुरू जालें आनी व्हेरी क्विकली इंडियान लॉकडावन सुरू जालें. म्हज्या मोगाचे न्हू ताणें खंयचें काम सोडिचें म्हूण चिंतलें. बो आपुरबायेचें काम, बो आपुरबायेच्या बँकार हाय पोस्टर आसलो तो तें काम सोडिचें म्हूण चिंतलें. म्हज्या मोगाचे न्हू त्याच सुवातो कामाक रावलो आनी देवान ताका थंयच थीर केलें. लॉकडावन जावं दी कितेंय जाल्यार ताका खंयचेंच उणें देवान करूंक ना. म्हज्या मोगाचे न्हू जर त्या वेळार तो त्या युरोपान गेल्लो वय जाल्यार काम नासतना फसता आसलो आनी तो भुरगो हरे क्रिस्त देवा अर्घ दिवन म्हणटा की देवान म्हाका राखलें, म्हजी चिन्ना ताची चिन्ना न्हय. म्हजी चिंता हर एक कडेन चंचल जावं फुरो विंगड रिती आमची चिन्ना घुंवतात जावं फुरो, विंगड रिती आमची चिन्ना धांवतात जावं फुरो. देवाची चिन्ना तशी न्हय. देवाचे दोळे 1000 सुर्याचे वर्त्या रितीन परसळटा, 1000 सुर्याचे वर्त्या रितीन परसळटा. त्या खातीर ताच्या किरणान भलायकी आसा, ताच्या किरणान भलायकी आसा. ताची नदर जण नेकलांचेर ताणें लायलेली आसा. आमच्या काळजान कितें आसा, खंयचो गूट आसा, कितें सगळें तो जाणा. म्हज्या मोगाचे न्हू परतून एक कडेन पळया, म्हजी चिन्ना तुमची चिन्ना न्हय, म्हजो वांटो तुमच्यो वांटोय न्हय म्हणटा सर्वेस्पर वर्स 9 पळया. जितले मळ पृथ्वेतान वयर आसा, जितले मळा पृथ्वेतान वयर आसा तितले म्हजो वाटो तुमच्या वाटा वयर आसा. तितले म्हजी वाटो तुमच्या वाट्याचे वयर आसा. तुमी एक वाट चॉयस केला जावं फुरो ताजे कितले उंचल्या म्हणल्यार म्हजी वाट्यो आसा. म्हणल्यार देव जण नेकलांचेर नदर लावन आसा. दुसरो पॉयंट, देव जण एकल्यांचो मोक्कर आसा. तिसरो पावंडो, देव जण नेकल्यांक आरोन धर आसा. चवथो पावंडो, देव जण नेकलांचेर आपले दिश्ट ताणें लायलेलीच आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी खंय सुकोवन वचचे. त्या खातीर ह्या आयताराच्या दिसा ते देवाक आराधन करता आसतना, ताका वाकणटा आसतना आज कितेंय आमी करूंक चिंता जाल्यार देवाच्या हातान समर्पीत करा. सुम्या म्हजी चिंता रायटी रॉंग हांव नेना जावं फुरो, म्हजी चिंता रायट न्हय जावं फुरो जाल्यार कंटिन्यू चिंतून आसा. आशेन सांपड लावं जाल्यार तूं म्हाका वाट दाखयचेसून. कित्याक तुवें म्हणलाय बरोवशेन बरलो फुडार म्हाका दिता म्हणलाय. सम्या म्हज्या फुडारांत हांवें फसनाशें, म्हज्या फुडारांत हांवें निसरण पडनाशें. तूं म्हाका राखून व्हर, सांबाळून व्हर. खंडीत जावन म्हज्या मोगाचे न्हू तो जेजू आमकां सोडचोय ना सांडचोय ना. ताच्या भासणेचेर पूर्ण विस्वास दवरून ह्या गायनाद्वारे आमी ते जेजू अर्घ दिवया, वाकणया, दिनवासया. मोगाळा जेजू हे गडीभर आमचो हात आमच्या काळजार दवरया. मोगाळा जेजू तुका आमी अर्घ दिता, वाकणटा, दिनवासता. सुम्या जेजू तुजी मांडावळ आमच्या जिवितांत हर एक वेळार वेगळी
आणि वेगळी जावन आसा. बरोबरलो फुडार दिशी म्हणून तुजी आशा जावन आसा. जेजू आज आमी मागता सुम्या ICUंत आसल्या खातीर, वेंटिलेटर आसल्या खातीर, मरण चितणीर आसल्या खातीर, लास्ट स्टेजीर आसल्या खातीर आमी मागता सुम्या विशेश रितीन आयच्या दिसा कोणाचें ऑपरेशन आसा, आज कोणी खंतीन आसा, दुकान आसा, इरान बेजारान आसात, कश्टान आसा. ह्या आयतारचो दीस जावन न्ही कुटुंबां विंगड विंगड जावन आसात. असले कुटुंबां एक जावन जियो आनी प्रत्येक आयतारसून बेगीनपणी सांबाळटा आसतना सांगाता आज हे कुटां मेळच्या खातीर, सांगाता जेवणां बसून, सांगाता एकामेकाक उलोवंक शेअर करचे खातीर हर कुटुंबां तुज्या पवित्रांतल्यान भर. कुटुंबांतलो वेगळा आसा, विंगडपण, अस्कतकाय, असमाधाना पयस कर जेजू. जेजू तूं कुटुंबांत वाडोवन वयर चडलाय जेजू. हर कुटुंबां आशिर्वादाची, बेसांवाची फळां दीक जाल्ली जावली. आमच्या कुटुंबांत कितेंय उणेपण आसा, कश्ट आसा, दूख आसा, इरार आसा, आज पयस कर सुम्या. आमच्या जण एकल्याची कुटुंबां माया मोगाची, देवबिरांतीची आनी तुज्या मोगा लागीं लागून रावली कुटुंबां आमच्या जण एकल्याची जावं दी म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. गीत गाऊन स्तुती करूया येशूच्या मना खातीर. हालेलुया. हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. गीत गावन गीत गाऊन स्तुती तुज्या आत्म्यान आमकां जण एकल्यान भर जेजू. येशूच्या मना आशिर्वादांनी भर, देण्यान भर, फळान भर, सगळ्या वायटांतून आमकां निवा. सर्गीच्या सक्तीन, सर्गीच्या क्रिस्तान आमकां भर गावया. जण एकले गावया आमी. जेजू आराधन करूया, वाकण्या दिनवासिया ताचो दैवीक मोग आयज आसा आमकां वेगमान रावूं दी. दैवीक मोगात आमी एक जावन रावया. सगळ्या वायटांतून आमकां निवार जेजू. तुज्या कृपेन आमकां भर सुम्या जेजू. हालेलुया गावून. हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचो आयतारचो दीस भाग्यवानपणी सांबाळा. कुटुंबां सांगता एक जावन रावा. कुटुंबां सांगता जेवणां बसा. कुटुंबां सांगता शेअर करा. तोच जेजू तुमच्या जणकाच्या कुटुंबांक बेसांवांनी बरोवन दी. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव मंगळूरतां देवान केल्ल्या सर उपकाराक अर्घ दिवन साक्ष दिवंक आशेतां. आमी हर एक आमच्या गरजांनी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालून देवाचे उतार सदांनी सुसारतल्या आनी ब्रदर प्रकाशाचे मागणे दिसाक 3 फावटी कळनासतना आयकतल्या. देवान आमच्या जिवितांत साबार रितींनी आसर्या केल्यान. म्हजी पयली साक्ष, म्हज्या डॅडीक 2 वर्सां जावन किडनी रिलेटेड प्रॉब्लेम आसले आनी तो मस्त कश्ट सोसून आसलो. आतां हे प्रॉब्लेम देवाच्या उतराद्वारी कंट्रोलांत आसा. आमच्या घरांत आमी सर कोविडांत आसतना देवाचे उतार आमकां गूण करूंक शकले. तिसरी साक्ष, म्हाका पोटांत कठीण दूख आसली आनी डॉक्टरान ट्रिटमेंट केले आनी डॉक्टरान स्कॅनिंग करूंक सांगिल्लें. डॉक्टरान स्कॅनिंग करून पळयतना सर नॉर्मल आसलें. चवथी साक्ष, म्हज्या हातांत गांठ आशिल्ली आनी ब्रदर प्रकाशाच्या नायट विजिला वेळी मागतना दुसऱ्या दिसा ती गांठ नापायसली. 5वी साक्ष, म्हज्या डॅडीक माथ्याक मार जावन ब्रेनांत उदक भरलें आनी डॉक्टरान ऑपरेशन करूंक सांगिल्लें आनी ऑपरेशन बऱ्या रितीन जालें. देवाच्या उतराद्वारी डॅडी आतां बरो जाला. आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हूण मागता आनी तांकां सर देव आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हूण मागता. अर्घा जेजू होगलाब जेजू. हालेलुया. हांव म्हज्या पुताची आनी एक टेस्टमनी दिवंक आशेतां. तो आतां खंय काम करनासलो, थंय ताका मस्त प्रॉब्लम आशिल्ले कामा कडेन. हांव देवा कडेन मागून आसलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. हांव तें मागून वयता आसलें आनी 3 वरांचे मागणें आराधनी हांव आयकून आसली. आतां देवान ताका दुसरें बरें काम फावो केलां. पूण त्या कामाक जॉयन जायचें जाल्यार ताजी वॅलीड विजा आसूंक जाय आसली आनी ताजी विजा फाल्यां न्ही परवां म्हळ्यार मेयाचे 27 एक्सपायर जाता. आनी हांव सदां रडोवन देवा कडेन मागून आसली आनी देवान लास्ट मुमेंट ताका उखलून धरलो
आज 25th आज ताजी विजा स्टॅम्प जाली म्हळ्यार रिन्यू जाली. हांव देवाक काळजांत अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताज्या टिमाक अर्गान उपकार बावडटां. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी हांव तें वाचून आसलें. आनी ब्रदर प्रकाश ताज्या टिमाक आनी ताज्या कुटुंबाचेर हांव देराळ आशिर्वाद मागतां आनी तांकां बरी भलायकी मागतां. आनी म्हाका लास्ट मोमेंट म्हज्या पुताक उखलून धरल्या धन्या देवाक काळजांत तावन उपकार बावडटां. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. हॅलो, प्रेज द लॉर्ड. हांव मस्कतान उलयतां. म्हजें नांव सविता. हांवें फॅमिली विजाक इंडियेंत आसतना फॅमिली विजाक मेळोंक म्हूण हांव मस्त मागोवन आसलें. तशें म्हाका फॅमिली विजा मेळ्ळी. ताजे उपरांत म्हाका मेडिकल करूंक आसलें. तशें हांव मेडिकल करूंक म्हणून वेताना मेडिकल करतना म्हजें चॅस्ट एक्सरे फेल जालें. तशें तांणी मागीर म्हाका सांगलें परत्यान टेस्ट करचें पडटलें म्हणून. तशें मागीर हांव मस्त टेन्शन आसलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें आनी मागूंक सांगलें म्हजे खातीर. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. जफानिया 3:17 सर्वीस पोर देव तुजे सगळें आसा, जैत दितलो झुजार येतो म्हण. तें तांणी म्हाका रिपीट करूंक सांगलें. हांव तें रिपीट करनंत आसलें दीस आनी रात म्हणल्यार बरी. आनी ब्रदर प्रकाशाची मागणी आयकोन आसली. ताजे उपरांत 1 वीका उपरांत म्हाका परत्यान टेस्टाक वचूंक आसलें. परत्यान हांव टेस्टाक गेलें. परत्यान हांव टेस्टाक येताना म्हजें मेडिकल क्लियर जालें आनी म्हाका 2 दीस उपरांत म्हाका हांवें तांकां फोन केलो आनी म्हजें मेडिकल क्लियर जालें म्हण सांगलें. ताजे उपरांत मस्कतान आमकां रावंक एक घर जाय आशिल्लें. म्हजो नवरो मस्त टेन्शन आसलो घर मेळना म्हणून. म्हळ्यार भाडें मस्त चड आसलें. तशें आमी आशिल्ल्या रेटीर आमकां घर जाय म्हणून आमी मागोवन आसलें. परत्यान हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें. त्या दर तांणी म्हाका परत्यान वर्ड ऑफ गॉड दिलें. किर्तन 130 तें हांव रिपीट करनंत आसलें. ताचे उपरांत आमकां बरें गरी मेळ्ळें. म्हजी विजाय विगी एप्रूव जाली आनी म्हजी टिकेटी सवायर जाली. आनी विदावट कोवीड टेस्ट नासतना हांव बऱ्या तरान येवन कांय प्रॉब्लेम नासतना अडकळ्ळी नासतना बऱ्या तरान हांवें मस्कत येवन पावली. आनी म्हजी दुसरी साकसावन आसा. म्हज्या आंटीच्या पुताक तो दुबय आसा. हांव ताचे खातीर तसो फुडार बरो जावंक ताका एक बरें काम मेळोंक मागोवन आसली. आनी ताका काल एक बरें काम मेळून ताका एक ऑफर लेटर येवन ताणें चिंतलें की 4 वांट्यांनी ताका चड सांबाळ ताका फावो जाला. आनी तिसरी साकसावन आसा. म्हज्या भयणीच्या धुवेक ऑस्ट्रेलिया आसा थंय ताका काम मेळ्ळां. विजा मेळोंक हांव मागोवन आसली. ताकाय विजा मेळ्ळी कामाची. तशेंच आमच्या कुटुंबान मस्त देवान बरेंपण केलां. मस्त आशिर्वादां घाल्यांत. आनी आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव काळजांत अर्गां दितां आनी तांचेर देवाची दराळ आशिर्वादां मागतां. थँक्यू फादर एंड थँक्यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव लविना कोडयाळतां म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजो पूत इस्कॉलांत मस्त पोखरे आसलो. त्या खातीर केदोळाय इस्कॉलांत आपयतालीं. ताचे विशयी सांगतना म्हाका मस्त बेजार जातालें. तशें आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन धाडलें. तांणी म्हाका ताचे खातीर मागतान बसयलें. तशेंच किर्तन 140 ओळी 4 मोन्य 29 तंत्री 25 ओळी मागोवंक सांगलें. हांव आनी पूत सदांय रिपीट करतलें. आज तो बऱ्या गुणांनी नडत्यांनी चलता. तशेंच ताका मॅथ्स आनी सायन्स कस जाता मागोवंक सांगलें. तशेंच ताका एलोशियसान सायन्साक सीट मेळचे खातीर मागोवंक सांगलें. त्या खातीर ब्रदर तांणी डिवायन मर्सीच्या ग्रुपाच्यांनी आमकां किर्तन 46:1 किर्तन 40:13 तशेंच किर्तन 121 तशेंच जॉन 14:14 वर्स दिले मागोवंक. आमी सदांय ते रिपीट करते आसल्या. आज म्हज्या पुतान 82% मार्क्स तशेंच ताका सायन्साक सीट मेळाशें केल्या. देवाक जावं अर्गांनी होगळाप. तशेंच आमी हर एका दिसा किर्तन 132 रिपीट करते आसा की देव आमकां ताच्या आशिर्वादांनी बेसावांनी सदांच भरता. तशेंच आमचे खातीर मागल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या हर एकल्या मेंबरां खातीर आमी मागता. तांकां देव पवित्र आत्म्यान भरून दी आनी चड लोकांक हे मागणे प्रसार जावन दी म्हणून मागता. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस.